आयकॉनिक कोलवा बीच आता आयकॉनिक उरलो ना। गार्डन केल्ले गायब जाले, नूतनीकरण पुराय इबाड जाल्या। संबंधित खात्याच्या सुवातेर लक्ष ना वय प्रश्न पडला। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आज आमी आसात ते कोलवा बीचार आसात। हो कोलवाचो बीच आसा, हो आयकॉनिक बीच म्हणून फेमस आसा। या बीचाचे नाव जे आसा हो कोलवा आयकॉनिक बीच म्हणले कडेन आसा। या बीचाचेर टुरिझम डिपार्टमेंटान जायते ब्युटिफिकेशन केले, लायटनिंग केल्ल्यो आनी कितें गार्डन म्हूण केले। हांगा पळयलें जाल्यार ते गार्डन ना आनी जे लायटनिंग केले हे पोल जे आसात हे कशे पडपा लागले ते पळयात। आमच्या फाटल्यान ब्युटिफिकेशन जे पोल आसा पळय कशे कळमेन पडले ते पळया तुमी। हांगा हे जे वायर आसा ते लायव्ह आसात। फाल्यां खंयच्या भुरग्यान जर हात लायलो जाल्यार हांगा कितें जावपाक शकता। हांगा हो एकच न्हय, हांगा कितलेशे पोल हे पळय लायनीन पडले कडेन आसात। हे जे पोल आसात हे अशेच पडले कडेन आसात आनी बरे आसा की हांगा कोणाचे पडून कोणाकय काय जालें ना म्हणून। हो जो आयकॉनिक बीच आसा, ह्या बीचाचेर देशी विदेशी पर्यटक जे आसात हे हजारांनी दिसा येतात। हांगा इतली गर्दी उरता आनी ह्या गर्दे खातीर हांगा आयकॉनिक बीच म्हणले कडेन आसा। आनी तेच बरोबर आज आमच्या फाटल्यान पळयात कशे पोल जे आसात ते पडले कडेन आसात। हे पोल पडपाचे कारण म्हणलें जाल्यार हांगा सगळे जे खारी उदक आनी ह्या खारी उदकाचेर जो कॉन्ट्रॅक्ट आसा हो अशें करून दिल्ले कडेन आसा। हे पयशे वेस्ट, हांगा जे मटेरियल यूज करपाक जाय आसता तसले मटेरियल हांगा केले ना आनी तेच खातीर हे पडपा लागले। हांगा भिडाचे मटेरियल पयलीं असले, पयलीं पोल असले भिडाचे, ते कांयच जाले नासले, बरे असले। पूण बरे असले ते पोल काडून तेणी हे ब्युटिफिकेशन करून हे दुसरी घातल्यात आनी ते लोखणां घातल्यान अशें करून पडोन आसात। हांगा जवळ जवळ 5-6 पोल आसात हे लायनीन पडले कडेन आसात। गोयच्या फामाद कोलवा बीचार नूतनीकरण केल्ले, पूण ताचेर कोणाचेच लक्ष ना हे दिसून येता। लायटीचे खांबे हुमटून पडल्यात, वायरी तशा तश्योच आसात। लोकांचे जिवाकडेन खेळ चलयला। पळयात कोलवा बीचार जाल्ली दुर्दशा। गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार।